तुषार शुअर आहे यार प्रतीश बघूया चॉकलेट ओके आम्ही आता सध्या अशा जाग्याचेर येयला जो अजून मेरेन जागो मिडियाचेर हायलायट जाल्लो ना नाजाल्यार गोंयकारांनी पळयल्लो ना. आमी ओपा रोडाचेर हांगा बाशेलवाड हांगा आसा आनी आमच्या वांगडा आमचो बाब एन्सल आहा. जाल्यार आयज आमी तेणे जो एक गोठो केला तो क्रिसमसाक करता क्रीप करता आनी चडशे गोठे आहा ते मिडियाचेर दिसतात ना लोकां फुड्यान येतात. आतां हो एकटो भुरगो येदो व्हडलो गोठो करता वर्सान वर्स करता आनी तो एक पळोवपा सारको आसता. सो तेका लागून स्पेशल आमी तुमच्या फुड्यान येयला हो गोठो दाखोवपाक. कित्याक तुमकांय कळपाक जाय की एकटो मनीस सुद्दां कितें करपाक शकता, एकटो भुरगो सुद्दां कितें करपाक शकता. जर मनान जर वील पावर आसा, जर जिद्द आहा आनी जर उमेद आसा आनी काळजान जर तें काम करपाचें जर हें आसा, काळजान जर तें थारयलें जाल्यार तें कंप्लीट जावपाक शकता. हें एक आमकांय लागून एक मोटिवेशन. आमच्या बरोबर आसा आमचो एन्सन बाब, जेणे आता तुम्ही पळयला हो केदो व्हडलो गोठो तेणे केल्लो आसा आनी इतले बरें दिसता हांगा. म्हणजे इतले मायन्यूट डिटेलिंग केल्ले आसा. म्हणजे आमचो गोंयचो आर्टिस्ट तेचे भितर कितली कला आसा, भितर कितले टॅलंट आसा हें आमकां दिसून येता. हांव मागता एन्सन बाबा कडेन सांगपाक की हो गोठो करपाक तेका कितलो टायम लागलो, कितलो एक्सपेन्स जालो आनी हो कितली वर्सां जाली तो करता. म्हाका 21 इयर्स जाली हांव क्रेप करता आनी एका करपाक शकता. हेचे एवरी गजालीचे जे डिटेलिंग तेणी केल्ले आहा, जर तुमी पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की हे डिटेलिंग कितले बारीकसाण.
हलसन बाब केन्ना मेरेन आसतलो गोटो आतां लास्ट डेट केन्ना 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 काडटलो 20th 20 जानेवारी सो सगळ्यां कडेन मागता ओपा रोडाचेर हांगा हो गोटो आसा जर कोणाक पळोवपाक येवपाचें आसा जाल्यार लास्ट 20 जानेवारी मेरेन हो गोटो हांगा आसतलो आनी तुमी मुद्दाम विजीट करचे इतलो मायन्यूटली डिजायन केल्लो गोटो तो पासून एकट्या भुरग्यान एक भुरगो एक गोंयकार एक गोंयचे टॅलंट इतलो बरो गोटो डिजायन करता सो तुमी मुद्दाम तेका भेट दिवची तेका एप्रिशिएट करचो तेका मोटिवेट करचो सो दॅट एवरी इयर तो आपले जी कला आसा जो टॅलंट आसा तो लोकां फुड्यान तो हाडटलो आनी तो इतलो एक्सपेन्स करून हो गोटो करता तर कितें रिटर्न मेळटलें म्हणून न्हू बट तेचो जे पॅशन आसा ते पॅशन फॉलो तो करता सो जितले आमी तेका मोटिवेट करतले जितले आमी तेका एप्रिशिएट करतले म्हाका दिसता तितलेच बरें आर्ट तो आपल्या कडल्यान दिवपाक फुडें सरतलो. आणि तेजे आसा आर्मी ट्रेनिंग तो चालू आसता पळय रेग्युलर हांगच्यान तो फोंड्या धांवता. ओके. एकदां तो रिक्रुटमेंटाक गेल्लो खंय तो आनी तेन्ना थोडे इंचाक लागून तो भायर पडलो पूण तरी सुद्दां तेजी प्रॅक्टीस चालू आसता आनी रेग्युलर तो धांवता आनी ते खातीर ड्रेस तुमी जर पळयता. ओके सो आर्मीन वचप तुजी पॅशन. तुमची कॉन्टॅक्ट हांव एकटो आशिल्लो हां. ओके. लास्ट फक्त मातशी इंच सायड कमी जाली मागीर रिटर्न जालो. ओके हायटीक लागून. तेन्ना काय अजून प्रॅक्टीस चालू आहा म्हणजे ओके. एक दीस जातलो म्हणून खबर आहा. येस सो हो पॅशन गोंयकारांचो की थोडे म्हणटा गोंयकार सुशेगाद नाजाल्यार गोंयकारां कडेन कांय जायना हो भुरगो नॉन स्टॉप आपल्या आर्मीन वचपाक लागून आपली प्रॅक्टीस चालूच आसा आनी तेका दिसता तेका आशा आहा की केन्ना ना केन्ना तेजे जे ड्रीम आसा आर्मी जॉयन जावपाचें ते कंप्लीट जातलें म्हणून आमी देवा कडेन मागया की हे जे तेजे ड्रीम आसा हे बेगिनांतल्या बेगीन कंप्लीट जावनी आनी तेका असोच देवान आशिर्वाद दिवचो आनी अशीच कला लोकां फुड्यान तेणी सादर करची. सो सगळ्यांक परते एकदां मागता ओपा रोडाचेर हांगा वाडो कितें म्हटलें तुवें वाशेलवाड नियर ओपा वॉटर वर्क्स हांगा मुद्दाम येवन तुमी जेन्ना तुमी खांडेपारच्यान तुमी येतात तेन्ना रायट सायडीन हो गोटो आसा सो मुद्दाम तुमी विजीट करची. देव बरें करूं. गूड नायट.